कशी आहा तुमी सगळीं? आसा सगळीं बरी आहा म्हणा. आनी हाल्यार हांव तुमकां पोळे इल्ले करता, पोळे करून दाखयता तुमकां. आतां वांटान दवरता. हे तांदूळ घेतलाय, सुरय. हे सुरय तांदूळ, हे फोव, ही उड्डांची दाव आनी हे सोय. हिंदीन करता हे सगळें. हें आतां वांटा आनी सगळें फुगत घालता आनी दवरता आनी सकाळीं मागीर पोळे काडून दाखयता तुमकां. ओके घाला आतां. राती वांटून दवरलेलें, आतां करता. फुगत घालून दवरलेलें आतां करून दाखयता. मीठ घाला इल्लें. गुड मॉर्निंग. म्हजी फॅमिली कशी आहा सगळीं? आयज तुमकां इल्ले पोळे काडले आनी इल्ली चटणी करून दाखयता. पोळ्यांनी खावपाक सगल्यांक. आतां वांटान दाखयता. हो इल्लो नाल्ल घेतला, मागीर इल्लो आल्याचो घेतला, आंबट इल्लें घेतला, काजूची बियो घेतल्या, 2 तन्ने मिरसांगो, लसूण, इल्लें जिरें आनी मीठ आनी साकर. वोद वचना ताका. तुमकां हें तुमचे कडेन ना जाल्यार हें बियो ना जाल्यार बियो घालना जाल्यार चलता, पूण इतलेंच घालून वांटूंक जाता. ओके वांटून दाखयता. पोळे काडटा. पळय पोळे काडटा आनी एक केला पळय तुमकां दाखयता. ओके बटर घालता. आतां चटणी, मिल्क, चटणी रेडी हा. ओके ही चटणी केल्याय पळय पोळ्यांनी खावपाक आनी हे पोळे केल्या ते तुमकां दाखयल्याय पळय. आतां पोळे केल्या ते. ओके तुमी करा आनी खाया आनी मागीर म्हाका सांगा.